आईल्या सर कीर्तनकारांवर हांव एका सुत्रान स्वागत करता. आज तुमकां कळीत आशिल्ल्या भशेन वायट जावन आयिल्ल्या पात्र्यान आयताराक दिसा वेळार कितें सांगिल्लें म्हूण तुमी आयकलां. दिसाळ्याचें पत्र वाचलें. त्या पत्रान कितें सांगलें म्हळ्यार मुखार पात्रांत बारीक गुन्हे जाल्यात ताजे बरी फिगर्जा बंद करचे पडटात. ह्या दोन फिगर्जी एक करून सांगाता मेळून एक करचे पडटात अशें म्हणून सांगिल्लें तुमी आयकलें. हो एक गंभीर विशय. त्या देखून आमी हे हाका एक बरी अर्थ दिचे. अशें पात्र्याक गुन्हे जाले म्हूण जाल्यार आमची फिगर्ज मात न्ही मुखार जायते फिगर्जेक हे समस्या येतात. ता देखून आमकां कितें म्हळ्यार आमची फिगर्ज बंद जावचार आसा. ता देखून आमी एक चिंतन मंथन कर हाका एक बरी अर्थ दिचे म्हणून म्हजी एक अभिप्राय देखून हांवें तुमकां हांगा सांगात आपयले. आतां त्या विशयांत तुमचे अभिप्राय दवरिचे म्हणून म्हजी खात्री विनंती. त्या विशयांत शिकेर कितें म्हणटाय निखपणे सांगचे तारखेत आमचे युवा दल हे जागृत आमकां शिमनेरीक भरती जाल्यार न्ही पात्राप जावचे. नंतर पिरगेचे पात्राप जाय म्हणटाना पात्राप खंयतून येतले. हो एक आमच्या पिरगेचेचो समस्या मात्र न्ही. मुखल्या वर्सांनी जायते पिरगेचे कसलेच समस्या जातले. वय सांगचे सारकें. तर ह्या विशयांत बेन्यामीन कितें म्हणटाय. आमच्या काळार मागणे तेस रजार अशें देवस्थान जिवाण आसलें. काजारी जोड्या ते भुरग्यांचे देणें नासलें. पूण आतां काळ बदलला. घरांत तेर्स ना मागणे ना देवस्थान ना. काजारी जोडे भुरगीं नाका म्हणटात. आमकां भुरग्यांच्या पिसड आमचे सोबत पिसड जाल्या. थोड्यांक एक वा दोन भुरगीं जाता. तांकां डाक्टर इंजिनियर जावन शिकोवन पयस परगांवांत धाडटात. तशें जाल्यार आमकां पात्राप खंय जावंक मेळचें. पात्राप रुपां जावंक करतात. आमच्या कुटुंबांत कसो तरी पात्राप जायचें न्ही. तुवें सांगचें सामा आनी कोणी कांय सांगूंक का अभिप्राय तुमचे लगे आपलो विषय काडीचे की स्त्री आणि याचा कोणाची मनात कोण चढल्यार कशें जायत आमकां एक परिहार मेळोवंक दितलो. त्या विशयान तुमी कितें म्हणटात. पवित्रताने घेतल्या दादल्याक येता जीवनाची दीक्षा दिव्यत म्हणून जगत म्हणून आमच्या विगारान येता शिकवल्या वेळार शिकयलेल्या आयकला. पूण स्त्रियांक असलो अवकाश आमच्या कातरी कोच सगळ्यांत ना. हे धर्मसर ना वय आनी सांगचे जावं आसा इतलेंच न्ही. पूण म्हाका एक तरणाटे मेळ्ळे. ते तुका म्हणून बसून आसले. हांवें ताका विचारलें अरे रे तुमकां संडेर वचून पत्राप जावंक जायना गे. ताका ते म्हणटात तो आलेला द्रोमा त्या सेमिनारींत वचून 10-12 वर्सां शिकोवन आनी आमी पत्राप जावन आमकां पिरगेचे धाडटात. आनी पिरगेचे न्ही ह्या लोकांचे तोंडांतले कोणे आयकोनचे ती किरकिरी कोणाक जायची अशें म्हणटात ते. पळया गे आमच्या आतांच्या तरणाट्यांचे चिंता कितें म्हणटात तुमी. वय वय तुमी सांगचे पुरा सारकें आसा. आतां म्हजे अभिप्राय सांगचे तर लोक सटल्यात खूब माय सटल्यात. इगर्जी भितर जागोना म्हूण इगर्ज वोट करून बांदल्यात. करोड आनी गुड करसिलो. आनी इगर्ज पुरा आतां बंद पडच्यार आसा. आनी कितें इगर्ज गोदाम करची बंद पडली आनी गोदाम करतात युरोपान पुरा. आतां आमकां कितले दर आयला म्हणून आतां आमकां खंत. पूण आतां हांणी कितें पर्याय आतां आदल्यांनी कितें की ते बऱ्या उद्देशान केल्लें. तांणी कांय मोड वाड करूं ना. वोट केल्ली हे वास्तव विशय म्हळ्यार लोक सडटाना कुटुंबां सडटाना जागो पावना ही गरज वोट करची स्वाभावीक. पूण तांची चिंता आनी उद्देश बरो आसूं पूण तांकां दर्शन कांय भेटना ह्यो दिसा. आमकां हाका कितें पर्याय मेळटा ते आमी चिंतूंक जाय. अंकल तुमची गोपना म्हाका समजता. तुमी ह्या पिरगेचेर सबार वर्सां जावन सेवा आनी मुखेल कोण घेवन आयिल्ले मनीस. पूण आतां काळ बदलला. आतां डिजिटल काळ तशें जाल्ल्यान
सगळ्यांनी रोबोट वापरतात. दाखल्याक हॉस्पिटलांत ऑपरेशन करूंक, गाडी ड्रायव्हिंग करूंक आनी कितें दुसरी कामां करूंक रोबोट वापरतात. तशें जाल्ल्यान आमकां कुंगार दिवंक, कोवी स्नान दिवंक आनी मरणा करूंक एक रोबोट पात्रांक आमी केल्यार कशी? चिंताच मात्र तरणाट्याची कितें म्हणटात तुमी? हे कितें रोबोटाका पत्राक करता म्हणटा. रोबोट तो कांतारी साहेबा रोबोटा पत्राक करता. कर्नाटक का लागून येतात म्हणून म्हाका समजना. तुका भूत आसा रे? म्हणजे समाधान काढले हो म्हळ्यार तो पोटे घालचो रोबोट अरे निमगे तोच तू म्हणून. तो न्ही रोबोट म्हळ्यार इलेक्ट्रॉनिक मनीस म्हळ्यार एक मिशीन. त्या मिशिनांत आज जपान आनी चायनात पुरा वटलांनी आस्पत्र्यांनी आनी साबार संख्येनी म्हळ्यार गाड्यांत हे सगळे येतात. ता देखून ताचे चिंता कितें म्हळ्यार ते पुरो केल्लो रोबोट आमकां एक मीस पेटोवन गावचें ना की म्हणजे ताची चिंता. एखादा वेळ ते सक्सेस जाले म्हणून जाल्यार आमकां एक बरी विशय न्ही कितें म्हणटा समान तुम्ही पुरा चिंतून पडल्या. एखादा वेळी योजना यशस्वी झाल्या जाल्यार सगळ्या संसारात रोबोट पत्राक वापरलेली पहिली फिरत आणि तर मॅडम सांगितले समा ताका एक अवकाशाने दिव्या आता साधारण कितलो वेळ टाइम लागला तुका? म्हाका एक रोबोट तयार करूंक एक 2 हप्ते जाय पडत. 2 हप्ते आमकां पयलो पत्र्याक येवन मीस पेटयत म्हणया सुद्दां समोर या ताका एक आमी अवकाश दिव्या न्ही तर तुझ्या योजनाक आमी बरें मागता. जाता तितले बेगी 15 दिसा भितर तुवें रोबोट हाडनाका नवीन करचें आनी प्रदर्शन करून दाखयचें. जाय तर Rest. Mic आता तुम्ही सांगितल्याप्रमाणे 2 हप्त्या भितर हांवें रोबोट पात्राक तयार करून हाडला. तुमची सर्वांची अनुमती असल्यार हाचें प्रदर्शन करून हांव दाखयता. खंडीत आमी तत्व उद्देशान आयल्या हे तुझे प्रदर्शन पळयचें म्हणून तितके तुझ्या रोबोट पात्राक उपकार हाडपले. खंडीत इतले मात्र नाही आमचो रोबोट पात्राक पवित्र स्नान दिवन दाखयता. पूण ह्या खातीर एकल्यान मुखार रावन पवित्र स्नान काणकोणच्या बरी आरती करीचे. पळय राव खंडीत हांवें थोडी संगती हाडल्या ती आता आमचो रोबोट पात्राक पवित्र स्नान दिवन दाखयता. इतलं मात्र नाही आमचो रोबोट पात्राक कुंगारी मानता. आता तुवें कुंगार काणकोणच्या बरी थंय रावचें. आता कुंगार मांडटा. अशेंच हजारांनी लोक असल्यार हो रोबोट पात्राक कुंगार वांटणे सुवेता. आता आनी एक प्रदर्शन हांगा एक मोर न्ही थंय चिंता. आता आमचो रोबोट पात्राक
मरणाची रीती करून दाखयता वय स्विच ऑफ करून पुढे आणि एक रोबोट पत्र शर्मा गीत घे ना रोबोट बदला पुणे नाणे आता टेक्नॉलॉजी उलवण्यानुसार येऊ ना आणि मुख्य वर्षाने उलवून रोबोट बदला आमकां आतां रोबोटाचे आमी पुरो बोड येयले मस्त मेहनत काडला ताका आमी एक शाबासकी दिवया या विशयान आता रोबोटा विशयान तुमची कितें अभिप्राय रोबोट पत्र्याचो पळोवंक सगळी इथे दिसता आणि आमची तरणाटी चेडूं आसा पळय आमच्या तसल्या तरणाट्या चेड्यांक सोडून रोबोट लागीं काजार जावचे चान्स मस्त आसा सांगचे पुरो सोमांत म्हाका रोबोट कितें बोर लागना दोन ते आपल्यान शिनयल्यार 4 लोकांक कुंकार दिल्यार 5 जातात आमकां बात्रापा कडेन आमची गंत बेजाराय सांगोंक मेळाचे आमकां कश्ट आतां लायिल्ल्या वेळार बात्रापाच्या तोंडांतून एक 2 दैराची उतरां आयकोंक मेळाचे घरांत पिडा शिडा मोड आयले तातूंत आमकां बुजावण मेळाचे पत्रपता ते पुरा ह्या बॅटरीच्या रोबोट पत्रपा करून जातात आतां प्राण आयकना ते उलोवंक जायना ते भोगना अनंत ना कितें जेजू क्रिस्ताक बोलतात की ना आमकां जेजू क्रिस्ताचेर वळखून ताच्या सत्तेचेर पातळिल्लो मोरया गोडा आमच्या सुमासारात कशें पत्रप जायचें होय हे म्हाका हे बरें म्हणून दिसना ह्या रोबोटाक आनी बोबोटाक हाडून पदराक करचें नाका आतां आमच्या कुटुंबांत देव कडेन चडाचे राजे पूण भुरग्यांचो सामको चडाचे आनी पात्र आमच्या येताच्या विशीं बरें उलोवन ताका गौरव दिचे तोड मात्र देव आपण सोडून येते आणि आमच्या पिळगेचेंचो हो व्हडलो समस्या परिहार जाय म्हणजे म्हणजे एक चिंता तुम्ही कितें म्हणटात होय होय आता भद्रामा हे चिंच्या बरीत सकडे मलगाडे आनीक आमी ते चिंचे हे रोबोट पुरा आमच्या मुवी सगळे जावचे न्ही इगर्जेंत नीस पेटोवंक पुरा हे जावचे न्ही वय आमी सुखीदार म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांत आमी सुखीदार आमच्या कुटुंबांत भुरग्यांक देवापण येताना भुरग्यांक आडोवचे आनी तांचे स्वातंत्र्य आमी काणयोचे वाड करचे आनी तांकां वचनांतले बरी आडोवचे एक आमचे कर्तव्य जावन आसा तांकां तांचे इतल्याक देवापणाक सिग्नेरीक त्या पवित्राक तांकां वचून तांकां प्रोत्साहन दिवचे तवळ मात्र कुटुंबांत एक या 2 या 3 भुरगीं कितले आसन पूण त्या भुरग्याक देवापणे म्हळ्यार ते देवान ताका दिल्ले देणे आनी मिसळून ते मिसळोणाक आमी केदळ हाड येता गे तेदळ नुसर ह्यो समस्या आमकां आसतलोच ताजे पूण आमी हर एकल्यानी प्रति एकल्यानी आमच्या कुटुंबान मात्र न्ही हर एक आमच्या हृदयच्या कुटुंबान वचून ह्या विशयान आमी तांकां एक बरी समजोवणी दिवंक जाय आनी हे उणे पडचे पाद्र्यापा विशीं तांकां समजोवणी दिवंक जाय तवळ मात्र आमकां हे पर्याय जाय देखून आमी आमचो चड वेळ करचो आमी चिंतून आनी प्रयोजना आमी बिस्वा लागीं या आनीक आमची चूक आमी वळखुया आनी आमकां एक आमचो भावार्थ बाळोवंक आमकां एक पाद्र्यापाची गरज आसा आनी दिजे म्हणून आमी उपकार मागया कितें म्हणटात तर आमी
दिसायला लागलो याच्यात तुमची इच्छा आहे किती म्हणतात तर या आज आता राहिल्या तुमका देव बरे करून आणि आम्ही ऐकायला देव बरे